रिकीन जे शेत लायिल्लें आसा तें खंय तरी कापणे येयला, कशी परिस्थिती आसा शेतां सध्या? शेतां परिस्थिती सारकी वायट आहा. मेन म्हळ्यार एक ते आड पडला पावसाक लागून, आनी दुसरी मरे ते शेत पळय तेगे तन्नी आसा. ते तन्नी कित्याक उरले लायटी लागून उरला. लायट पडटा थिंगा शेत पिकना. आनी पयलीं आमचें शेत अशें नासलें, ते सुर्या बल्ब आसना जावं ट्यूबलायट आसना. आतां LED बल्ब येयल्याक हे सगळे शेतां अशें वाट लागता, शेत पिकना. हांवें पयलीं हिंगा सांगलें एग्रीकल्चराक, तांकां सांगिल्लें सर अशें ते शेत पिकना म्हणून हें आसल्यार लायट आसा थिंगा त्या कांदार घेयना जालें. ताका आतां आतां हिंगसान तुका कळटलें शेत पिकता तें चुपाचें आनी तेजे पासून तें हें करपाचें कितें शोध काडपाचो. ती लायट तर शेतां माल पडटा जाल्यार ती आमकां मनशां माल पडपाना तें कळपा जाय. तेजे तें शोध काडपाचो. रिकी बाब, आमी पळयतात यूथ जे आसा खंय तरी एग्रीकल्चरान पयस वयता, अशें आसतना सुद्दां हांगा सगळें बिल्डींग कॉन्क्रिटान जालें. तुजी जे पुर्वजांची जमीन आसली थंय तुवें शेत रोयलें. आतां शेत रोयले नंतर आयज कापणी आसा, कसो रिस्पॉन्स आसा आनी कितें जाल्लें आसा एक्झॅक्टली? हांगा कशें सायडीन हांगा कोण शेत रोयना आजूबाजूला. हांगा एकूच कडेन आमी रोयता म्हणटा कितें जाता जेन्ना बारीकशें बी येता पळय दुदाची कणस म्हणटा पळय, ते दुदाची कणस आसतना कितें जाता ते शेतके जावं किडे येवन तेजे बसता, ते सगळे खाता. हांव युद्धा कडेन आनी लोकां कडेन मागता जे शेतकारी कोण आहा तेणी आजूबाजूला कोणा शेतां तेंच्यानी थंय ती रोवपा जाय. कित्याक नाल्यार हें एकूच कुडक्याक हांगा रोयता पळय सगळे कील जातले जावं सगळे येतले ते एकूच कडेन बसता आनी सगळे शेत पिड्यार जाता. आनी आमकां मेन म्हणल्यार हांगा कितें जाता, हांगा पळय तुवें स बाजूला घरां बिल्डिंग आनी हे मदीं आमचें एकूच शेत आहा. हांगा आमकां उदका लागून त्रास जाता. जावं जेन्ना शेत रोयता तेन्ना आमकां बांयक पंप लावन हें शेत रोवपा पडटा. कितें इफेक्ट जालो तुका आतां हेजेर शेताचेर? इफेक्ट कितें जाल्लो आसा? हें शेत रोयन अशें कांय हें ना, तें टोटल लॉस हें आमकां शेताचेर. कळ्ळो कित्याक पावसाक क्लायमेट सारको ना, चेंजीस केन्ना पावस येता केन्ना तुवें आतां पयलां आसतलें आमचें शेत चडांत चड शेत आड पडलें आहा. थोडी हें लायटी लागून साईबाबान सांगलें तशें कशें तो मोठो शेतकार तो जितलें शेत रोयता पळय हांगा तितलो कोणूच रोयना आसतलो. पूण तेणें सांगलें तशें हें लायटीक लागून जे जाग्यार LED लायटी घातल्या त्या जाग्यार पळयलें तुवें कशें आसा तें आनी ह्या जाग्यार हांगा पळयलें तुवें कशें जालें आसा तें. थंय तें शेतूच जालें ना आमगेलें, अशें सगळें पॉल जालें आहा. चडांत चड आमकां तें पॉल सगळें लॉस हें आमकां. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन कितें मागता तूं? हेजेर तेणी कितें विचार करचो आनी जी आमगे अशीं शेतां पळय थंय जे जाग्यार शेत जायना सपोज जावपाक शकना थंय तेणें आमकां कितें आनी कितें रोवपाक हें करचें म्हणून आमचो विचार करचो. हांगा भाजी नाल्यार आनी कितें रोयतलें म्हणून, कित्याक शेत सपोज रोवन पळयलें आमी हांगा कितें जाता तें कितें त्रास जाता तो. दत्ता, तूं रिकिल्ली शेतां येयल्लो आसा, हे शेत पळोवन आनी रिकी पळोवन कितें दिसता तुका? रिकी पळोवन मरे अजाप दिसता. हें तुवें चारूय वटच्यान जर पळयलें हांगा चारूय वटच्यान बिल्डिंगे आसा आनी मदीं कोण तरी एकटो बाबडो शेत रोयता. हें पळोवन अजापय दिसता आनी जिवा सामकें बरें दिसता. ताका हांव पयलींच्यान वळखता रिकी. तो सामको हार्डवर्कींग मनीस, सामको हार्डवर्कींग म्हणल्यार एक फावटी तेणें कितें तकल्यान घेतलें बाबा आपूण ही वस्तू करतलो ती कशीय वस्तू करता तो. साम दाण दंड भेद म्हणटा तें पळयनासतना तें करता. आनी जेन्ना रिकीन म्हाका सांगलें फर्स्ट टायम आपूण शेत रोयता म्हणून हांवें तें विचारलें बाबा तूं आनी हांगा शेत कसो रोयतलो रे म्हणून. हे चारूय वटच्यान हांगा बिल्डिंग्यो आनी उदका सारकें हें ना, सोर्स ना, हें ना तें ना. आनी म्हाका एक दीस पंप घेवन आयलो तो शेत हें रोयता तेन्ना. हांवें म्हणलें पंप घेवन तूं शेत रोयतलो ना, आपूण करतलो तें करतो म्हणपाक लागलें. आनी आज सामकी इतली बरें दिसता की हें शेत आज कापता आमी आनी कापोन म्हणल्यार सामकें बरें दिसता. आनी हो सायराक हांव आतां इतलीं वर्सां वळखता. गोंयांत तो जितलें शेत रोयता तितलें म्हाका दिसना कोण रोयता असो सायर. म्हणल्यार आमगे थंयचो तो वसोळडेचो आनी तोय सामको हार्डवर्कींग. आनी तेणें रिकी खूब आदार केला. डे 1 सान सायर तेजे बरोबर आसा रिकी बरोबर. पंप धरून कितें तें गायडन्स कितें आसा सगळें हें करता. सो बरी गोश्टी कितें जाता तें. थोडे लॉस जाला रिकी, लॉस जाला. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन कितें मागता तूं? एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा अशें फुडें कांय मागना हांव, पूण गोव्हर्मेंटान एक एग्रीकल्चर पॉलिसी हें शेत म्हणटा तें आजकाल सामकें एक्सटेंड जायत आयलां. सो यूथ जर शेतां येतलो आज कितें प्रॉफीट म्हणटा कितें तरी मेळपा जाय. आतां आमी आमच्या गांवां आमी शेतकार, आमी भाटकार. सो आज नाल्ला कितें रेट आसा. मदीं नाल्ल आमगेलो 1.5-2 रुपया वचनाशिल्लो. तेन्ना आमी कशी भाट प्रिजर्व केली तें आमी जाणा. सो आतां जर ही शेतां प्रिजर्व करतली जाल्यार गोव्हर्मेंटान एक बरी एग्रीकल्चरल पॉलिसी करपा जाय. सो दॅट जो एक्सपेन्स आसा तो एटलिस्ट एक 80% एक्सपेन्स गोव्हर्मेंटान बेर करपा जाय. आनी एडवान्स म्हणल्यार क्रॉप जावं बी जावं कितें एडवान्स टॅक्नॉलॉजी शेतां भितर हाडपा जाय. आनी रिकीन जें शेत रोयलां हांगा शेत रोवपाक पॉसिबल नाशिल्लें. कित्याक हांगा तूं पळोवपाक गेल्यार हांगा उदका सोर्स सारको ना. तेण बाबड्यान त्या बांयची पंपान उदक काडून कशें केलें आनी ताका देव पावलो चंद्रेश्वर वतनाथ. आनी देवा लागून तो सक्सेस जालो अशें हांव म्हणटा.
दत्ता हे असं खूब कडेन तुका पळयतात कितें पॉलिटिशियन कितें पॉलिटिक्सान बीन देंवपाचो कितें विचार आसा? ना रे बाबा, पॉलिटिक्स म्हणते नाकाच आमकां पॉलिटिक्स. आमी आसा ते सुशेगाद आसा. राजकारण म्हणते नाका. आनी कितेंय सांगतो आमकां राजकारण सोडून कितेंय करपा आसा. हांगाची शेतां भाटां मागीर कोणाकय कितें जाय आमी मदत करपा आसा. पूण तें राजकारण नाका आमकां आनी कांयच नाका. अशें कितेंय करपा मेळ्ळ्यार अवश्य आमी करतले, पूण राजकारणां आमकां इंट्रस्ट ना. नमस्कार, आमी कुडचड्यार आसा. आमी कुडचड्याच्या पंटेमळ वाठारांत आसा आनी जर पळयत आमी हांगा जाल्यार रिकीन हांगा त्रास करून शेत लायले आनी आयज ते शेताची कापणी मशीन घालून जाता. पूण हें करता आसतना ताका जितले त्रास जाले, दत्ता आसतलो आमचो, तेणी ताका हेल्प केलो. पूण आयज हे जर पळयला लायटीचो उजवाड किंवा क्लायमेट किंवा पावस मदीं येता हेजे खातीर खंय तरी पिकाची हे नासाडी जाल्ली आसा आनी पिकाक लॉस जाल्ले आसा, रिकीक लॉस जाल्ले आसा. एकच हें आसा की यूज जो आसा आयज खंय तरी वेगळ्या मार्गान वयता, पूण शेतांक देंवपाक जाय हें दत्तान सांगलें आसा. रिकी सांगता की शेत आपली स्वताची शेत हें करून काबाड कश्ट करून खंय तरी पीक काडपाक जाय. हेजे अर्थान फुडले पिळगेक एक हे मेळटलो, आदर्श मेळटलो आनी मुखाल्ली पिळगी ह्या शेता कडेन वळटली अशें सांगलें आसा. दुसरी जी गजाल आसा, आमी पळयतात की ह्या वाठारा भितर सगळे चारी सायडीच्यान बिल्डींग आसा कॉन्क्रीट आनी मोदी शेत आसा हें पुर्वजाचें शेत रिकिल्लें आसा आनी रिकीन तें डेव्हलप केलें आनीक आयज थंय शेत लायलें, रोपले लायले, आयज तें पीक येयलें. तें पीक सुद्दां पळयलें जाल्यार थंय पोल सगळे पोल जाल्ले आसा. पीक जशी येवपाक जाय तशी येयल्ली ना. दत्तान सांगलें आसा की आपूण एक भाटकार आसा, आपूण एक शेत करपी आनी हें जर पळयत जाल्यार आयज रिकीन जे त्रास केल्ले ते खंय तरी फॉल्टाक मेळना, कारण क्लायमेट तशें आसा आनीक पिकावळ तशी येयना. म्हणटरी सरकारान किंवा एग्रिकल्चर डिपार्टमेंटान हेजेर खंयचेर लक्ष दिवपाक जाय, ज्यो तरतुदी आसा त्यो करपाक जाय आनी कीटकनाशक जे वखद आसा, जे किडी आसा तांकां मरपा खातीर हेजो फवारोय जावपाक जाय. अशे पद्दतीन केले जाल्यार यूथ खंय तरी शेताक फुडें सरतलो. इन गोवा खातीर उदय जयकर कुडचडे.